20 कोटीचो प्रोजेक्ट लागलो बुडपाक। डोंगरी खाजन हांगासर GSIDCन नवोच ब्रिज बांदिल्लो, मात ताचो अप्रोच रोड सुमार 10 इंचान भितर वचूंक लागला। हो ब्रिज बांदपा जाय म्हूण बांदला, हांगासरल्या शेतान लेगीत वचपाक वाट दवरिल्ली ना, तशेंच बांद लेगीत दुरुस्त केल्ले ना म्हण लोकांची कागाळ। हाचीच दखल घेवन आप लीडर रामराव वाघ ह्या ब्रिजाच्या प्रकरणान घोटाळो जाल्ल्याचें उलयतना म्हणटा, हो ब्रिज ज्या कामाक बांदिल्लो ते काम करपाक फेल जाला। हो रस्तो नवोच आसून असो सिंक जावपाक लागला हाचेर सरकारान तपास करूंक जाय आनी हातूंत कोणाचो समावेश आसा ते जाणून घेवपा जाय, कारण हांगा बांदकामाक सुमार 20 कोटी रुपया खर्च केल्ल्या अशेंय वाघ म्हणटात। इश्यू जो आतां आमी हांगा येयल्याक ते एका कारणाक लागून की हांव पयरूच हांगा आयल्लो आनी अशी नॉर्मली हांव केन्ना गांवांत येयला हांगा येता, आयलो न्ही हांगा असो पार्क केले आनी सकयल देंवलो बेश्टोच असो पळोवपाक। जेन्ना हांवें नोटीस केलें आतां हो जो तुमी ब्रिजाची जी एप्रोच आसा हो आनी फायनली हे एंडींग लँडींग आसा हांगा हो तेणी आतां एक जागो केला देंवपाक, तो आनी तो दोनी ऑन सेम लेवल म्हणजे कंटिन्युअस आशिल्ले, गाडी बी देंवताली। आतां जर तूं पळयत जाल्यार ते ऑलमोस्ट एक 20 सेंटीमीटर ऑर 10 अशें इतले सकयल देंवला। म्हणजे हेजो अर्थ कितें जाला, हें जें बांदलां पळय आतां हांगा हें भितर वयता, नेमता म्हणटा पळय आमी तशें, हय इट इज सिंकींग इन द आतां हांगा एक्चुली हें शेत हें खाजनलें हांगा तेणी हें कशें प्लॅटफॉर्म केला आमी नकळो, पूण हो देंवता आनी हाजेर आतां इश्यू म्हटल्यार हें कशें कितें बांदलां, म्हणजे ऑन वॉट बेजीस आतां हें जर अशें देंवता फाल्यां तें कोसळपाक तेजें तूं पळय तें फुटलां खंय तरी ताका जर बारीक हें आसत सारकें जाल्यार तें मोडूनय पडटलें। म्हणजे आतां जर डायरेक्ट कोणी चुकून बिकून आयलो हांगा गाडी घेवन वो डायरेक्ट सकयल वचपाचो, हें जालां। आनीक दीस अ वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी। आतां हेका एक्चुली 6-7 म्हयने सुद्दां जावना आतां हो प्रोजेक्ट न्ही, ओवरऑल हो जो तुमी जाणा हिस्ट्री लोक जाणा ह्या सगळ्या ब्रिजाची, हो ब्रीज एक डोंगरी शेतांतल्यान डोंगरी एरियांतल्यान करमळेच्या ह्या शेतान खाजनान जी आमच्या डोंगरेकारांची शेतां आसा हांगा तो येवपाक पयलीं हांगा तार आशिल्ली म्हणून बांदलाले, ताका जाली खूब वर्सां। पयलीं फक्त तांणी ब्रीज हे पिलर्स बांदले, स्पॅन्स बांदले जे, आनी ते 75 मिटर सुमार मदींच आशिल्ले, 3 25-25 मिटराचे हँगींग, ताका एप्रोच रोड दोनूय सायडीन आशिल्ले। मागीर 2016 सुमार परत ताजेर काम सुरू जालें 17 आनी परत एप्रोच रोडाचें काम जालें। डोंगरे वयल्यान एप्रोच रोड रेडी जालो, मागीर ह्या सायडीन जेन्ना आयले हो आतां लेटस्ट तांणी कंप्लीट केला अशें म्हणटात ते, पूण हें कंप्लिशन जर पळयत जाल्यार एक तर हें आतां देंवलां, दुसरें ह्या एप्रोच रोडाक अप्रोच रोड कित्याक म्हणपाचो तोच हें, म्हणजे हांगा पावतकूच तूं खंय वचपाक शकता खंय ना हें तेणी बंद केलां तिनूय सायडीन, सो तूं देंवपाक शकना शेतां, कित्याक थंय मुखार शेतांय ना, हे सगळे मँग्रोव्ज जाल्ले आसा, हे पयलींची शेतां आमची। पूण म्हणजे बांदलं कित्याक हो प्रश्न आसा पयलीं। हो पूल आतां बांदून रेडी जालो, एक म्हटल्यार ताजें उद्घाटनूय करपाक कोणूय इतलो कमनशिबी पूल म्हाका कोण, म्हणजे तुवें म्हटलें तो एक हें म्हणून ब्रीज टू नोवेर, पूण हो ब्रीज नोबडी वॉन्ट्स आनी नोबडी इवन वॉन्ट्स टू इनॉगरेट असोय जाला। म्हणजे हरशीं कितें जाता, अरे GSIDCचो प्रोजेक्ट बांदला गांवांत, एक 17-18 कोटी हेजेर मोडल्यात, आतां कितें तरी करुया, आपलें नांव तरी हेजेर पडटलें, कोण MLAचे मिनिस्टर आनी कोण चॅरमन, पूण हो ब्रीज उद्घाटन सुद्दां करपाची हालचाली ना। म्हणजे हो कंप्लीट जाला काय ना, ताजी कंप्लिशन सर्टिफिकेट जाला काय ना, ह्या ब्रिजाक जो एक्सपेन्स आशिल्लो जर तूं पळयत, ओरिजिनल ह्या ब्रिजाचो अरावंड 8 करोराचो एक्सपेन्स आशिल्लो, मागीर तो अर्द्यार सोडलो, मागीर म्हणपाक लागले आमी लँड एक्विजिशन करुना, एप्रोच रोड पयशेच काबार जाले, आयदर तितून करप्शन जाला आनी एप्रोच रोडाचे पयशे खाले म्हणून तेणी अप्रोच रोड दवरलो, हो म्हाजो जर आरोप आसा। दॅट इज द मेन रिजन। तें जावन जेन्ना लोकांनी बोवाळ केलो, जेन्ना नेक्स्ट इलेक्शनाक हो इश्यू जालो, मागीर परत जेन्ना सिल्वेरा निवडून आयलो, म्हणजे ताजे काळान हो सुरू जाल्लो पयलींच्या, तो GSIDCचो वायस चॅरमन, परत जेन्ना तो निवडून आयलो त्या वेळार मागीर ताणें परत खंय तरी हालचाली सुरू केल्यो, लोकांचो डिमांड आयलो कितें तरी करा, सो ताणें हो परत एप्रोच रोडाचो इश्यू हें केलो, स्टार्ट केलो परत ना म्हटल्यार। पूण तो करूनय आतां फायदो कांयच ना, म्हणजे कित्याक करप हें। आतां जर तुमी ही शेतां पळयत मुखावयलीं, ही शेतान सगळीं आतां मँग्रोव्ज जाल्या, ताजे मुखावयले जे बांद आसा कुमारजुवा कॅनलाचे ते मोडल्या, तांकां एक 20-30 कोटी जर बांदीत, हो कावजेचो जर एक बरो शेत आशिल्लें पयलीं ताका एक 10 कोटी मोडीत जाल्यार तो बांद बांदीत हांगा शेत रोवपा मेळटा। हांगा तुमी 20 कोटी सुमार मोडले आनी हो पूल बांदला, इट्स अ वेस्ट ऑफ एक्सपेंडिचर। तो थंय बांदलो जाल्यार हांगा कितें तरी आमकां शेतान करपाक मेळटलें आशिल्लें, मानसो सारके जातले आशिल्ल्यो, मानसो सगळ्यो मोडल्या, बांद मोडल्या, कांयच हांगा करूंक मेळना। पूण हो पूल एक बांदून दवरला एज अ एक हें कसो एक सिग्नेचर प्रोजेक्ट हो हांगसरलो, पूण तेजो कांयच फायदो ना कोणाक, ताजो कोण इनॉग्रेशन करपाक येना। आनी मजा म्हटल्यार आतां तूं पळयत, एक तर ह्या पुलाची ह्या सायडीन जेन्ना हो टच जालो, दोनूय सायडीन ताका लँड एक्विजिशन जालें एप्रोचाक,
त्या सायडीन म्हण तूं खरेंच जाय पडलो लँड दिलो कोणाक कंपेन्सेशन दिला. ह्या सायडीन म्हाका दिसता आतां तांणी एक अरावंड आउट ऑफ 33 9 शेतकार इन्क्लुडींग कोमुंदाद ऑफ करंबली इज द कंपेन्सेशन तांकां दिलां. तें कंपेन्सेशन दिलां पूण जागो कितलो एक्वायर केला? हार्डली 100 स्क्वेअर मिटर जागो. पूण कंपेन्सेशन इज पेड समवेअर अरावंड 50 लाख. म्हणजे कोणाक गेले आनी कित्याक गेला? हो जागो आतां कोणाच्या तावडीचो? GSIDC जेन्ना प्रोजेक्ट करता युजली इट इज डन फॉर सम एजंट दुसऱ्या कोणा पंचायतीक केलो नाल्यार आनी खंयच्याय हेका केलो हॉस्पिटलाक केलो आनी ते सोंपयता. GSID नेवर हॅज एनी प्रोजेक्ट्स ऑफ इट्स ओन. हो प्रोजेक्ट GSIDCच्यानूच हे जाला इनिशिएट जालो तेणीच केला पूण क्लायंट कोण तेजो कोण नकळो. आतां इवन अशें प्रपोजल हांवें आयकलां थोडी कडेन की आमी मँग्रोव्ज प्लांटेशन करून दिता म्हणून पयर दिवाडेचें आयकलां हांवें. ताजे फाटीं सांतिस्तेवान तूं जाणा आसतलो त्या दिसा ते सांगपाक आमी वी आर मॅनेजींग खाजनलँड म्हणून एक ऑर्गनायजेशन येता जाका कांय बेसिसूच ना. असले लोक येवन रियल इस्टेट ही करपाक सोदतात आनी तेका असले एप्रोच रोड करप. आतां पळय हांगा इंजिनियरिंगान हो रस्तो जो तांणी केला तो ह्या शेताचे हो एक्चुली ट्रान्सपोर्टाच्या क्वॉलिटीचो रस्तो असो म्हणजे पळोवपाक गेल्यार तो एक शेतान येवपा खातीर कितलो सिंपल जाय आशिल्लो तोच करपाचो. ताका एक 2-3 कोटीचो खर्च जातलो आशिल्लो तो सोडून हांगा इतलो हेजो पूल केला तो बी युजलेस. सो म्हाका दिसता प्रायोरिटी गव्हर्मेंटाच्यो खंय आसता ते कितें करूंक सोदता हाजेर कांयच कोणाचो कंट्रोल ना. GSIDC आपल्या जाय ते करता. बाकीचे सॉयल कन्जर्वेशन वॉटर रिसोर्स कलेक्टर मामलेदार हे आपल्या सारके करता आनी अशे प्रोजेक्ट करून दे आर व्हायट एलिफंट. सो शेताचो बी फक्त रिजन दिलं तेणी हो एक करप्शन करपाक बांदलेलो पूल. हांव तर इतलेंच म्हणटा हे फक्त पयशे खावपाक लागून एक खंय तरी एक प्रोजेक्ट करुया तातूंतल्यान आपल्याक कितें कमिशन मेळटलें असो चिंतून हो प्रोजेक्ट हांगा स्टार्ट केलो आनी तो तेका लागून व्हडलो केलो. कित्याक एक 2 कोटीचो केले खातले कितले एक 15 कोटीचो केलो जाल्यार तितून आनी एक 10% कमिशन मेळटा. अशें करून हें जालां सगळें आनी हेका लागून जितके हे राजकारणी जितके हे बाकीचे जबाबदार आसा तितले आमी शेतकारूय जबाबदार आसा. आमी आमच्या ह्या बाबतींत कांय उलयनात. सगळे वग्गी असतात आसूं तो बांदला न्ही तो आनी कितें असं करपाचें. आपलें शेत पाड पडला ताजेर कोण कांय उलयनात. हे शेतकाऱ्यांनी आज विचार करपा जाय हेजेर जाप विचारपा जाय. हांगसर MLA आसा हांगा बाकीचे टॅनंट आसता ते टॅनंट आसना जर हांव विचारीत ते म्हणटा आमकां तेणी गव्हर्मेंटान कांयच सांगून ह्या पुला बद्दल केन्नाच कितें करता त्यांनी खंय आमचो म्हणपाक तांणी जागो खाला आमचे बांद हें केल्या पूण आमकां तांकां कंपेन्सेशन ना भलत्याकूच कंपेन्सेशन. आतां यूज कितें जावंक शकता हेका? आतां इथं बांदलोच आहा तेका मोडूंक कांय शकना न्हू. तर आतां यूज कितें जावंक शकता हेका फुडाराक आतां एक तर जर ही शेतां बितां जर सगळीं परत पूर्ववत स्थितीचेर हाडली रिवायव जाली जाल्यार एखाद वेळ ह्या हितूंतल्यान आमकां कितें तरी मशिनरी हाडूंक मेळटली असो एक आशावाद आसा. पूण तेका आतांच काम करूं जाय आनी वेळ ना. ऑलरेडी वेळ गेला. हें काम जर हेजे पयलींच जाल्लें जाल्यार हे पुलाक कितें तरी अर्थ आशिल्लो. म्हणजे व्हडलो जाला सोड पूण एटलिस्ट ह्या पुलाचो युटिलिटी जातलो आशिल्लो. पूण तें काम जर करतलो आनी ताका 10 वर्सां आसा फुडें. म्हणजे आतां सुद्दां जर तूं वॉर फुटिंगाचेर हें काम घे शेताचें रिवायवल एटलिस्ट 10 years आनी तूं जर आज पळयत ह्या पुलाची ही स्थिती हो आनी 10 वर्सां उरतलो हो प्रश्न आसा. कित्याक पयलीं हें खारें उदक हांगसर पयलीं 2-3 पूल गंजोवन गेल्ले आसात पयलींचे. सो तेका लागून तेणी कितले केअरफुली केलां वी डोंट नो. सॉयल टेस्टींग बी केलें ते रिपोर्ट पळयला हांवें म्हाजे कडेन सगळें आसा ते RTI. पूण ही जर अशी परिस्थिती फाल्यां तूं हांगा गाडी कसो देंवयतलो? फाल्यां ट्रॅक्टर असो म्हणटलो आपूण पडटलो म्हणटलो हांगा कितें सामान व्हर जाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल. हार्वेस्टर जर व्हरपाक शकता तूं हांगसरल्यान आतां नो बडी वील बी रेडी. ट्रान्सप्लांटर व्हरपाक शकता ना तेजे फुडें एप्रोच रोड ना तो नाच. पूण हांगसरूच देंवपाक कोण तयार जावपा ना. हें म्हणटलो मोडून पडटलें. मेन प्रश्न आसा तो हो की हे इंजिनियरींग जर इतके फालतू GSIDCचे जाल्यार वॉट बेजीस GSIDC इज कन्सिडर्ड एज अ प्रायमरी एक प्रिमियर कन्स्ट्रक्शन विंग ऑफ गोवा गव्हर्मेंट. इतले जर फालतू तुमी काम करता एक तुमकां एक चौथरो एक प्लॅटफॉर्म जर सारको बांदूंक कळना आनी तो एक घिसाड घायन तुमी बांदला आनी बेश्टे कंप्लिशन म्हणून दाखयला ताची कंप्लिशन सर्टिफिकेट आसा काय ना ती पळोवची पडटली. हांगसर तांणी CRZचे कितलेशेच वायोलेशन केलां बारीक सारीक न्हू पूण मोठें वायोलेशन केलां. मँग्रोव्ज जाल्या हें जाल्या पूण तें सोड पूण एटलिस्ट एक कितें तरी हें तरी काम सारकें आसा आशिल्लें. आमी पयलीं तूं जाणा आसतलो आमी हांगसरल्यान पयलीं डायरेक्ट गाडी घेवन हांगा सुद्दां आयल्या सकयल. आतां गाडी देंवपाची ना हांगा. सो हो प्रश्नाचेर म्हाका दिसता GSIDCन टॅक्निकल हे तेणी पळोवपा जाय. कोण कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा म्हाका दिसता रेस कन्स्ट्रक्शन खंय तरी कंपनी पयलीं ते पुलाचें काम दुसऱ्यांनी केलें आतां हें दुसऱ्यान केलां
तांकां जशें सीएमान फाटल्यान म्हटलां अशें कितें इन्फिरियर काम करता तेन्ना ब्लॅकलिस्टान उडयतले. अजून हेजेर सुद्दां क्वेश्चन विचारलेलो तेन्ना म्हाज्या भावान जेन्ना तो एम एल ए आशिल्लो विष्णू वाघ तेन्ना की खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरा तुमी ब्लॅकलिस्टान उडयला काम सारकें करून म्हणून कोणाकूच ना. आमी फाटीं आनी एकदां परत असं ह्या फावटी विचारला विधानसभेन कोणाकूच ब्लॅकलिस्टान उडोवना. आनी आतां म्हाका दिसता ह्या सेम कंपनीचें नांव आनी कित्याक तरी लावन ब्लॅकलिस्टान आयलां. ही सेम कंपनी आय एम नॉट शुअर पण ह्याच दिसांनी फाटल्या 15 दिसांनी. सो म्हाका दिसता हें काम जर पळयत जाल्यार ही कंपनीक तेणी हें काम दिवपाचेंच न्ही. पूण हें अशें म्हणजे पब्लीक वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी आनीक गरज नासतना वयल्यार इट्स अ सेफ्टी आतां इशू जाला. फाल्यां हो कोणी हांगा आयले बेश्टे बसले. आतां आमची गणपतीची जे फेस्टिवल आसता चवथ तेन्ना हांगा आमी गणपती पायता. एखादे लोक हांगा येतले वयल्यान पळोवपाक गणपती पायता ते. आनी समज हेका कितें जालें हो कोसळ्ळो जाल्यार मागीर हेज अ क्वेश्चन ऑफ दॅट न्ही. कोणी बायक घेवन येयलो हांगा धांड करून पडलो उसळून भायर पडटलो. टावर बांदता त्या पेक्षा हांगा एक बांदाक टावर तसलोच हांगसरल्यानूय तुमकां बरी हें दिसतली. जाल्यार दोनी टावर मागीर लिंक करा आनी रोप वे बी तसलो कितें तरी करा. अशें कितें तरी आतां म्हणजे खरेंच म्हणजे वायट दिसता की अशे गरजे भायले प्रोजेक्ट हाडप आनी लोकांच्या माथ्याक मारप टॅक्स पेयराचो पयसो वाट लावप आनी मागीर फक्त सांगा आमी कितें तरी प्रोजेक्ट केला. हिम्मत आसा सरकाराची जाल्यार पयलीं ह्या पुलाचें उद्घाटन करा आनी हांगा येवन हें दाखया आमी हें काम केलां म्हणून. हांव ही चॅलेंज करता GSIDCक नाल्यार सरकाराक की तुमी ह्या पुलाचे हरशीं तुमी सगळ्या फावंडेशन स्टोन आनी तुमचे उद्घाटनाचे स्टोन घालता प्लाग न्ही हांगाय घालात. हांगा तुमी जर पळयत सुरवातेक फक्त जेन्ना फावंडेशन आसता एक खंय तरी आसतलो. आतां कंप्लीट जाला 7 म्हयने जाले. कित्याक उद्घाटन ना ह्या पुलाचें? आमदार दुसरे पक्षाचो आसा म्हणून वा आनी कितें आसा रिजन काय तुमकां लज दिसता हांगा येवपाक किंवा प्रोजेक्ट युजलेस आनी आमी उद्घाटन करपाचें ना काय म्हणून? म्हणजे जर तुमकां इतकी लज दिसता जाल्यार हे प्रोजेक्ट तुमी स्क्रॅप करपाचो. खरें म्हणल्यार हेज्या आतां विजिलन्स इन्क्वायरी जावपा जाय हें अशें कशें जालां काय म्हणून आनी ताजे पयशे रिटेन करपा जाय कॉन्ट्रॅक्टराचे.